तूं हांव तुमकां सांगता, शास्त्रांनी फारीक जावन तुमचे प्रमाणीकपण उदीक वोट जायना जाल्यार तुमी स्वर्गा राज्यान भितर सरचे नात तें मात खरें. पुर्वजांक अशें सांगलेलें आसा म्हूण तुमी आयकना. जिवेशी मारूं न्हय, जिवेशी मारीत तो न्याय सोबे मुखार जबाबदारी. तर हांव तुमकां सांगता, आपल्या पेल्याचेर राग दोत्ता तो न्याय सोबे मुखार जबाबदारी. पूण आपल्या पेल्याक पिसो म्हणटा तो मान धर्म सोबे मुखार जबाबदारी. आनी आपल्या पेल्याक नश्टो म्हणटा तो सासणाचो उजो फावो तसलो जबाबदारी. म्हणटच तूं उंच स्थाना मुखार तुजी बॅट समर्पिता तेन्ना तुज्या पेल्याक तुजे आड कितेंय आसा म्हूण तुका उगडास येत जाल्यार थंयच उंच स्थाना मुखार तुजी बॅट सांड आनी पयलो तुज्या भावा कडेन समाधान करूंक वच. ते उपरांत येवन तुजी बॅट कर. तुज्या प्रतिवाद्या लागीं ताची बरी न्याय सुबेक वेते वाटेरूच आसतना कबलात कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातान घालीत नितीदार तुका चौकीदारा कडेन दिवन तूं बणकणीत पडशी. निमाणी दमडी फारीक करीसो थंयचो तूं सुटचो न्हय म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. वय बाबड्यानू, रागान जिवचें न्हय, रागान केन्ना न्हिदोंक वेचें न्हय. बगोर बुकसुया, कित्याक राग न्हयच फकत आमचो आत्मो, पूण आत्मो आनी कूड पिडीत करतलो. म्हणटच बाबड्यानू, आमकां देवा कडलें बक्षुणें जाय. आमी दुसऱ्याक बक्षुणें दिवया आनी रागान न्हय पूण मोगान जिवया.